यो यो भारत माता की जय। वंदे मातरम। बाकी तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भारतीय जनता पार्टी का भारत माता की जय। वंदे मातरम। तेजल पागी तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भारतीय जनता पार्टी का विजय। प्रचार कसो चल्ला? प्रचार एकदम जोरान आनी नेटान चल्लो आसा आनीक बाय तेजल पागी आसा आमच्या ज्या घरांनी ज्या ज्या जाग्याचेर ते गेले आनी आमी जेन्ना ते भोंवले तेजे बरोबर सगळ्याक ताका बरो प्रतिसाद आसा आनी ते निश्चित निवडून येतले हातूंत मात्तूय दुबाव ना. कितें आहा लोकाल ग्रिव्हन्सीस कितें आहा नॉर्मली? लोकांनी सद्याक आमकां व्हडलेशे ग्रेव्हन्सीस कांय ना. लोक खूश आसा, जे सरकार कितें काम करता त्या कामाचेर लोक खूश आसा आनी लोकांलो रिस्पॉन्स सगळ्याक बरो आसा. पयलींचो जो झडपी आनी कशें वेळाचेर तुका ह्या कॅन्डिडेटा बरोबर भोंवता आसतना तुका सोंपें जालें काय कितें प्रचार कार्य करपाक? कितें आमच्या लोकां कडेन ऑलवेज कॉन्टेक्ट आसा आनीक आतां आमी जेन्ना लोकां कडेन परत वयता न्ही आमकां कसलो प्रॉब्लेम येना कित्याक आमचो वारंवार आमचो लोकां कडेन कॉन्टेक्ट आसा. म्हणजे आतां ताका कांयच प्रॉब्लेम ना कित्याक आमी बरोबर आसा म्हणटकीच व्हडले ताका एक कितें हें करतलें तें करतलें म्हणपाचो प्रस्न येना. लोकांक खबर आमी कितें करूंक शकता. एक्सपेक्टेशना प्रमाणे वयता तुमी फुडें? कितें दिसता तुमकां? सारकें बरें आहा, बरो प्रतिसाद बरो आसा सारको. प्रत्येक लोक वाड्यार लोक भायर सरता कितें आनी लोक एकदां चुकले ताका पश्चाताप आहा लोकांक भरपूर आनी आज त्या पश्चातापांतल्यान सगळ्या लोकांनी आमकां सपोर्ट केला. सगळे वाड्याचे ज्या वाड्याचे वता त्या वाड्यार लोक भायर सरता आनी बरें हें जाता. आनी आज आमी जरी हांगासले आमगे आनी 2 टिमी शिस्तान भोंवतात, एक टीम आगोन भोंवता कितें आनी परां आमची मंगळाराक माननीय मुख्यमंत्री खोला पंचायती येता. सांजे मध्य 7 आमगेली मिटींग आसा, जाहीर सभा आसा. मुद्दम सगळ्या लोकांक हांव अपील करता की लोकांनी मुद्दम त्या सभे येवचें कितें आनीक त्या दिसाक संबोधीत करतलो मुख्यमंत्री बाबू कवळेकर. आनीक बाबू कवळेकर बी रात दीस आमगे तेजला निवडून हाडपा खातीर झडटा कितें आनी आमी खरे उपकारी आसात की ताका तिकीट एक खोल पंचायती परत शाणोपाल्यान ताका तिकीट मेळ्ळी. आनीक सगळ्या लोकांचें पॉझिटीव काणकोण रमेश तडवडकर आसा, तो काम करता, बरें काम करता. ताणें काल 2 मिटींग घेतल्यो, आगोन घेतल्यो, शिस्तार घेतल्यो आनी तो आज प्रत्यक्षांक लोकांक घेवन भोंवता. थंय सगळे पंच सरपंच सगळ्यांक घेवन भोंवता आनी आमकां दिसता आमी भरपूर मतांनी म्हळ्यार 3000 वयर मतांनी आमी निवडून येतले हें आमी सांगूं शकता. भोंवता आसतना तुमकां आमी खोला गांवांत आमी आमचे खोला पंचायतीन आमी फूल भोंवली तेन्ना आमकां लोकां कडल्यान एक बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. सगळे लोक आमकां एक बऱ्या पॉझिटीव नजरेन आमकां लोकांनी आमकां प्रतिसाद दिलो. सो आमी ताजेर खूब आनंद हॅप्पी आसा. आनी तशेंच आमी आज नाकेरी ह्या हातून आसा. सकाळीं आमी बेतूल केले, थंय बी आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. सो म्हाका दिसता की आमचो विजय हो निश्चित आसा, हातून मातूय दुबाव ना. तेजलाचो विजय हो निश्चित आसा. कन्फ्यूज आहा? कन्फ्यूज म्हळ्यार ना, अशी हांव जितले कडेन गेले आसा पळय न्हू, जितले गांवांत सगळ्याचो प्रतिसाद बरो आसा. सगळे हॅप्पिली अशी ट्रीट करता. सो डावटफूल अशी ना की येवपा ना म्हण. पक्षान तिकेट दिली पण पक्षात तुजे बरोबर आसा सपोर्टानी? हय, पक्षय बी आसा. काणकोणचो आमदार रमेश तवडकरय बी बरोबर आसा. आमचो सर बाबू कवळेकरय बी आसा बरोबर. सो तशें करून सगळे हॅप्पी आसा. गेम कशी पळयता फुडली? प्रतिस्पर्धी आसा तेकान तूं कंपॅरिजन केलें जाल्यार? कंपॅरिजन म्हणल्यार
अशी बाकी सगळं फ्रेंडली नेचर आसा अशें करून वायट स्वभाव अशें करून मागीर तशें करून कांयच ना म्हाका अशें दिसता तो एक मागीर बरी आसा सरपंच प्लस पॉयंट आसा कितें चड बाकी उरलें तुमगेलें हें करपाक काय सगळ्या पावतली तुमी सगळ्यांक हय पावतले ट्राय ऑलरेडी 3 केल्ले आसा खोला पंचायत आमची बेतूल पंचायत ऑलरेडी जाला आमगेली हांव ट्राय करतलें की सगळे डोर टू डोर हांव कंप्लीट करचें अशें म्हणून भारत माता की जय वंदे मातरम भारतीय जनता पार्टी का जय हो तेजल पागी तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं प्रचार कसो चलता आतां पर्यंत कितले पावण्यार पावल्या तुमी पळय प्रचार तुमकां खऱ्या अर्थान तुमी विचारल्यार म्हणजे लोकांचे व्ह्यूज घेतल्यार कळटलें बऱ्यापैकी प्रचार चालू आसा आनी वसत थंय असो रिस्पॉन्स मेळटा की आतां ह्याच आतां बेतूल पंचायती आमी आसात बणय गांवांत आसात बेतलाक सुद्दां सकाळ सकाळ आमी भोंवतात सगळे बऱ्यापैकी भरगच्च असो म्हणजे सगळे सकाळसान बरे 100-200 कार्यकर्ते ह्याच भागाची भोंवप जायी आनी प्रत्येक घरांनी जो रिस्पॉन्स मेळटा जाल्यार अशें एकदम पळय त्याच्यात हांगा जावं ते खोला आसतलें जावं त्या भागांनी श्रीस्थळ आगोंद आसतलें काल थंय 2 सभा जाल्यो आगोंदा जाली श्रीस्थळ जाली खोला गांव तर आमी सगळे डोर टू डोर जालो आयज बेतूल ऑलमोस्ट कंप्लीट जातलो म्हणजे प्रत्येक कडेन गेल्या कडेन एक बऱ्यापैकी रिस्पॉन्स आसा बऱ्यापैकी म्हणजे लोकांनी पयलींच एक विचार करून दवरलो आसा की खंयच्याय पद्दतीन आयज भाजपचो उमेदवार आसा मागीर तेजल अजय पागी एका भरघोस मतान निवडून दिवपाचो असो ठाम निर्णय केल्ल्या भशेन अशें वातावरण आसा तेजे शिवाय तुमकां आनी सांगत दिसता की आमच्या भागांनी म्हाका 4 झेडपी लागतात आतां सुद्दां हांव मदलो गॅप एक घेवन 2-3 कडेन आनी दवर करून येयलो तातूंत भितर जावं ती आतां खोला दुसरी आमची बार्शी लागता तिसरी आमची गिरदोळी लागता आनी चवथी आमकां शेळडी लागता हे 4 मतदारसंघाक जर पळयत जाल्यार बऱ्यापैकी सामको रिस्पॉन्स आसा सगळे कडेन मेजॉरिटी एरिया आहा ती आमची खोला आनी बार्शा थंय तर ऑलमोस्ट सगळी एरिया आमी डोर टू डोर करपाक केल्ली आसा आनी एक बरो रिस्पॉन्स म्हणजे हांव असो म्हणटलो की आज पर्यंत झेडपी ज्या मार्जिनान जिखले हेजे पयलीं तेज्याकी चड मार्जिनान हे फावटी जिखतले अशें वातावरण आसा कित्याक लागून अशें दिसता तुमकां वातावरण म्हणल्यार सरकाराचें काम आसा आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकार काम करता आसतना जावं ती म्हजें घर येवजण आसतली किंवा सगळ्यांक बरोबर घेवन काम करपाचें सरकाराचें हें आसतलें पार्टीचें कार्य आमचें उल्लेखनीय कार्य आसा दामोदर एंटायर टीम काम करी आसता आनी आमचे प्रत्येक पक्षांनी जे पक्षाचे पदाधिकारी आसात प्रत्येक पंचायत मंडळ आसतले किंवा कार्यकर्ते आसतले भाजपाचे त्यांनी एक ठाम हें केल्लो आसा बऱ्यापैकी प्रचार केल्लो आसा सरकाराचे जे उपलब्धी हें दाखोवन दिल्लें आसा आनी जर अप्रचार किंवा विरोधी पक्षाचे जे आमदार आसात खास करून ह्या भागांनी जर एल्टन आसतलो त्या भागांनी युरी आसतलो तेमी सध्या चालू केल्ले आसात खंय प्रचाराच्या भायर खंय तरी वेगळे पद्दतीन उलोवपाचें कित्याक तांकां एक कळोन चुकलें आसा काय तेंचे उमेदवार जे खंय तरी तेंची हार तांकां दिश्टी पडटा दोळ्या फुडें काय तेंचें कार्य कांय ना उपलब्धी कांय ना डेव्हलपमेंट कांय ना फक्त तेमी म्हणजे विरोधक म्हणून टिका करपाचे पलीकडे कांयच केलें ना म्हणजे तांकां फिल्डार ना ते फिल्डार असल्या भशेन उलयतात ते पूण एक्चुअली फिल्डार नात ह्या भागाचो ML तर एल्टन डिकॉस्टा आसा गेली 4 वर्सां तो आमदार आसा तेणी आपूण केल्ली उपलब्धी कांयच ना फक्त उलटा उलोवपाचें काम करता जेंकां टिका करपाचें काम काल सुद्दां तेणी कांय तरी तेजे व्हिडिओ आयिल्ले आसात जे इलेक्शनाचे बद्दल किंवा उमेदवाराचे बद्दल उलयनात त्या उमेदवार आपलो जिखतलो म्हणपाक आसतात ना पूण तो टॉपीक सोडून नाक जालें कितें तरी उलोवपाचें बंडल मारपाचें तें काम करतात आनी गेली 4 वर्सां तेणी तेंच केलां डेव्हलपमेंटाच्या नांवाचेर शून्य कांयच केलें ना जे हांवें कामां हेजे पयलीं पास केल्ली ते डेप्युटी CM आसतना त्याच कामाचेर वचून नाल फोडप आनी थंय वचून परत ते फेसबुकाचेर इंस्टाग्रामाचेर घालप आनी पब्लिसिटी घेवप इतले पलीकडे कांयच केलें ना आनी अशे पद्दतीन जेन्ना फेक प्रमाणे जेन्ना ते फिल्डार रावल्ले आसात जाल्यार तांकां जेन्ना इलेक्शनाक येतले तांकां लोक दाखयतले न्ही आनी ताका लागून तांकां दिसता की हांगा फिल्डार गेल्ले कडेन तेजें कांय म्हणजे लोकांचो रिस्पॉन्स तांकां कळटा इलेक्शनाक कितें तेंची 4 वर्सांची उपलब्धी कळटली 4 वर्साक तेमी खरें जर काम केलें आसत बरें काम केलें आसत जाल्यार तेजे खोला झेडपी बार्शी झेडपी जे मॅक्झिमम एरिया जे केपी मतदारसंघातले आसपाचे जिखपा जाय कळटा तुमकां रिजल्ट कितें जाता तो संजय वेळपा तिकीट दिले तेमी तेजो परिणाम कितें जावंक शकता संजय वेळपाची तिकीट म्हणल्यार तो भाग जो आसा परिणाम कांयच जावचो ना थंय सुद्दां आमचो बऱ्यापैकी कामगिरी आसा पूण थंय पळोवपाक गेल्यार आमची एक पंचायत आनी 4 पंचायती कुंकळी मतदारसंघाच्यो आसात एक बाळ्ळी पंचायत ती सुद्दां आमची अर्दी म्हणल्यार हरकत ना एक अर्दी पंचायत केपी मतदारसंघाची आनी 4.5 पंचायत जे गिरदोरी कुंकळी मतदारसंघाच्यो युरीच्यो
पूण थंय सुद्दां आमचो रिस्पॉन्स बऱ्यापैकी आसा. पूण जे ह्या भागाचो MLA लागता मॅक्झिमम एरिया ती खोला आनी बारशा. आमकां आनी एक लागता शेल्ड्या, पूण त्या भागांनी आमकां म्हाका थोडी लागता आनी निलेश काब्रालाक लागता. ती थंय सुद्दां एक वातावरण बरें आसा. म्हणजे ज्या ह्या एल्टन डिकॉस्टाक जर तेणी खरें फिल्डार जर काम केलें आसत जाल्यार तेजो रिजल्ट वयल्यान तुमी पळयात. उलोवन दाखोवपाक गरज ना. तुम्ही आता जागयले आमकां जाल्यार ते जागे जाले जाल्यार परत त्या फिल्डार वयतले अशें दिसना तुमकां? पण फिल्डार वचपा खातीर न्हू जागयली म्हण न्ही, काम करपाची एक हें आसपा जाय, मनांतल्यान काम करपाची उमेद आसपा जाय आनी ताका लागून तो मनीस काम करता. जागयले अशें म्हण न्ही. ह्या जागेन न्हिजले अशें ना ते, पूण वेगळे कामाक करपा खातीर बिजी आसात ते. पूण फिल्डार वचून लोकांची कामां करपाची हेतू बिजी ना ते. बारीक मनशा कडेन ते इलेक्शनाक लागून बेश्टे आर्टिफिशियल खांदार हात घालप वेगळो आनी आपुलकी लागीं घेवप वेगळें. हांकां बारीक मनशा बद्दल आपुलकी ना. बारीक मनशा बद्दल ते उलोवपाची तेंची पद्दत आहा पळय, गाळयांनी व्हिडिओ सुद्दां व्हायरल जाल्ले आसात. गाळी मारून वेगवेगळ्यो गाळी, बुरशी गाळयो आमी लायफाक केन्ना केन्ना ना. असली गाळी मारून बारीक मनशां ते संबोधीत करतात. असले लोक जे आसात ते इलेक्शना लागीं काडटात. इलेक्शनाक खंय घेवप, कोणाक बसोवप किंवा हें करप तसलें काम करतात, बाकीचें कांय ना. फिल्डार जेन्ना काम करता त्या मनशाक कळटलें फिल्डार काम आसतना कार्यकर्ते आसता न्ही. म्हणजे तुमकां रिजल्टा वयल्यान कळटलें. हांव तेजें कांय सांगना.